फाटलो एक म्हयनो बेपत्ता आशिल्लो भाशेदेव भंडारी हो भुरगो उदकान आसपाक शकता आनी बुडिल्लो आसपाक शकता ही जी पुलिसांनी थेअरीक आयज मोठो धक्को लागलो. एक म्हयन्या उपरांत आयज परत एकदां पुलिसांनी एक मोठी शोध मोहीम सुरू केली. एक अशें सर्च ऑपरेशन केलें की दिसभर वेगवेगळ्यो एजन्सीज इनवॉल्व आशिल्ल्यो. तातूंत भितर नेवी डायवर्स आशिल्ले जे उदका भितर डीप उदका भितर गेले. तांणी सगळे न्हंय चॅक केली सगळी. वेगवेगळ्या भागांनी वचून तांणी पळयलें. त्या शिवाय ड्रोन्स यूज केले आनी ड्रोन यूज करून वेगवेगळ्या खाची कोणशांनी वचून ड्रोन व्हरून थंय पळयलें की कोण मेळटा कितें आसा जाल्यार ट्रेसीस भाशेदेव भंडारीच्यो. त्या शिवाय हातूंत भितर फायर ब्रिगेड इनवॉल्व आशिल्ली. तातूंत भितर कोस्टल पुलीस इनवॉल्व आशिल्ले. त्या शिवाय पुलिसूय इनवॉल्व आशिल्ले. अशे तरेची एक मोठी सर्च मोहीम आयज एक लास्ट अटेम्प्ट म्हणून तांच्यांनी पुलिसान ही थेअरी जी पुलीस उदकां भितर बुडलो आसतलो ही थेअरी फायनली क्रॉस चॅक करपा खातीर आनी रूल आवट करपा खातीर तांणी फायनली ही एक लास्ट अटेम्प्ट करून पळयलो. आयज दिसभर ऑपरेशन चल्लें आनी फायनली तांच्या हाताक कांयच लागूना. हाचे वयल्यान आतां ऑलमोस्ट प्रूव जालें आनी पुलिसांनी आतां जवळ जवळ मान्य केल्ल्यान जमा आसा की भाशेदेव भंडारी उदकां भितर आसपाची शक्यता कमी. आतां उदकां भितर भाशेदेव भंडारी ना जाल्यार तो जर बुडिल्लो ना जाल्यार तो खंय गेलो हो मोठो एक नवो प्रस्न तयार जाल्लो आसा आनी ह्या ओवरऑल केसीक एक नवी ट्विस्ट दिता. कारण आतां ताजे पोलीस खास करून ही खंयच्या एंगलांतल्यान हें इन्वेस्टिगेशन फुडें व्हरता तें पळोवचें पडटलें. कारण रायट फ्रॉम डे वन जी भाशेदेव भंडारीची फॅमिली आसा बापूय आनी ताचो भाव जो हांगा फाटलो एक म्हयनो हांगा आसा तो सांगत आसा की आपलो भुरगो उदकान बुडपाक शकना. तो बरो पेंवपी आसा आनी ती बुडून मरपाची थेअरी तांणी कंप्लिटली रूल आवट केल्ली रायट फ्रॉम डे वन. आनी तांणी हें सांगिल्लें की तातूंत भितर कितें तरी कॉन्स्पिरसी आसा, कितें तरी घातपात जावपाची शक्यता आसा ताच्या हाती भितर आनी अशे तरेचो तांणी दुबाव उक्तायलो. तरी आसतना पुलिसांनी ही थेअरी कुशीक दवरून आनी ताजेर चड सिरियसली हें करनासतना ती चली जी आसा जी त्या गाडये भितर आशिल्ली आनी ती गाडयेंतल्यान भायर सरली ती जी सांगताली थेअरी की दोगांय जाण गाडयेन उदकां भितर गेल्लीं आनी आपूण भायर सरलीं आनी तो उदकां भितर बुडलो अशी ती चलयेची थेअरी आसा. ती पुलिसांनी ताका विश्वास चड दवरिल्लो आनी म्हणून फाटलो एक म्हयनो ह्या एंगलांतल्यान इन्वेस्टिगेशन जातालें. 4-5 दीस मोठ्या प्रमाणाचेर स्टार्टिंगेक सर्च केल्या उपरांत दीस इन्वेस्टिगेशन ऑलमोस्ट थंडावल्लें, ऑलमोस्ट बंद पडिल्लें आनी तेन्ना जे फॅमिलीन परत बोवाळ केलो आनी मिडियांतल्यान ताका तांचेर खूब प्रेशर आयलो आनी ताजे नंतर तांच्यांनी परत एकदां हें इन्वेस्टिगेशन चालू केलें आनी सगळ्यांत पयलीं ही थेअरी रूल आवट करपा खातीर तांच्यांनी आयज दिसभर फूल न्हंय आनी सगळे वेगवेगळे फाटे चॅक करून पळयले पूण तांकां खंयच कांयच सांपडलें ना. आतां इवन फॅमिली म्हणटा की आमी हें पयलीं पासून सांगत आशिल्लें की हें एक्चुली तो भितर उदकां भितर नाच, तो आनी खंय तरी आसा आनी तें काम पुलिसांनी सोदून काडपा जाय आशिल्लें. ताणें करूं ना. आतां तरी पुलीस त्या एंगलांतल्यान चॅक करतले काय कितें हें फॅमिली विचारपा लागल्या आनी खास करून ह्या एक म्हयन्या भितर तांच्या फॅमिलीनच कितलेशेच इन्वेस्टिगेशन केलें. तांणी सगळ्यांत पयलीं CCTV फुटेज हाडली. सांखळे जी ते इन्स्टिट्यूटाच्या भायर एक रेस्टॉरंटान ती सगळीं जेवलीं ती फुटेज तांकां मेळ्ळी आनी तातूंत भितर ती सगळीं दिश्टी पडलीं बशिल्लीं आनी दॅट वॉज द लास्ट सीन. ताजे नंतर भाशेदेव भंडारी खंयच दिश्टी पडलो ना आनी तो थंयच्यान हांगा सांतिस्तेव पर्यंत गाडी चलयतालो हें प्रूव करपा खातीर कसलोच रिकॉर्ड ना आनी म्हणून फॅमिली परत म्हणटाली की तुमी हें पयलीं चॅक करा की खरोच तो ड्रायव करतालो काय ताका पयलींच कोणे तरी ना केलें. ही थेअरी फॅमिलीची आशिल्ली. ताचेर चड पुलिसांनी कांय व्हडलें हें दिवनाशिल्लें पूण आतां तांकां ताचेर विचार करचो पडटलो आनी खास करून हो आतां खूब लेट जाल्लो आसा. एक्चुली तांच्यांनीच फॅमिलीन बसून अख्खो रूट चॅक केलो फ्रॉम सांखळी टू सांतिस्तेव आनी वाटेर खंय खंय CCTV कॅमेरा आहा ते पयले. तांकां एक पेट्रोल पंप मेळ्ळो. त्या पेट्रोल पंपाचेर एक CCTV आशिल्लो जो क्लियर कट त्या रस्त्याचे आनी गाडयेंतली मनीस दिसता अशे तरेचो CCTV कॅमेरा थंय लायिल्लो आशिल्लो त्या पेट्रोल पंपाचेर. पूण दुर्दैवान तेन्ना म्हणल्यार ताजी ती फुटेज आशिल्ली ती सोंपिल्ली. ते फक्त 8 दिसांची तांचे कडेन बॅकअप आसा अशें तांणी सांगलें खंय आनी ते गेले तेन्ना 15 दीस जावन गेल्ले. सो एक्चुली पुलिसांनी खरें म्हणजे इमिजिएटली सगळ्यो CCTV फुटेज चॅक करपा जाय आशिल्ल्यो. ते तांकां कांय तरी कितें तरी जागे दोरे मेळटले आशिल्ले. आतां परत बॅक टू स्क्वेअर वन म्हणटाशें जाल्लें आसा पुलिसां खातीर आनी आतां ते परत कशें इन्वेस्टिगेशन करतात तें पळोवचें पडटलें. पूण फॅमिलीचो आतां विश्वास पुलिसां वयलो हळू हळू उडत गेला आनी आतां अशें दिसता की फॅमिली आनी इमिजिएटली मे बी फाल्यां वा परां CBI एन्क्वायरी मागपाची शक्यता आसा. ऑलरेडी तांची हालचाली सुरू केल्ल्यो आसा
आनी तांकां दिसता की गोवा पुलिसान ही केस खूब लायटली घेतिल्ली आसा आनी जो पर्यंत CBI कडेन ही केस सेंटर ओवर जायना तो पर्यंत ही केस सॉल्व जावची ना अशें तांकां दिसपाक लागलां.